बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेर Amen. सप्टेंबरची 2 तारीख बुधवाराचो दीस जावन आसा. It's the 2nd of September and it's Wednesday. म्हज्या मोगाचें ह्या म्हयन्यान सोम्याक आमी अर्घा दिवया. Let us give thanks to the Lord this day. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की शुभ वार्ता लूक चॅप्टर 4 वर्स 38 to 44. Today's gospel says in Luke chapter 4 verse 38 to 44. सिनोगोगांतलो बायसन जेजू सिमांवच्या घरा गेलो. थंय सिमांवची सासू माय कठीण तापान न्हिदली आनी तिचे खातीर ताणें ताचे लागीं उपकार मागलो. जेजून तिचे सरशीन उबा रावन तापाक फर्मायलो आनी ताप सुटोवन तक्षणच ती उठली आनी ताची सेवा करूंक लागली. म्हज्या मोगाचेनू आज देवाचे उतर म्हणटा की सिनोगोगांतलो बायसन जावं न्ही जेजू सीदा पेद्रूच्या सासूमायेगर गेलो. कित्याक म्हळ्यार ताची सासूमाय कठीण तापान वळवून आसली. After leaving the synagogue, Jesus straight away went to Simon's house because Simon's mother-in-law was suffering from high fever. म्हज्या मोगाचेन जेजू सिर्फ पेद्रूच्या सासूमाय हात लायलो तक्षण ती ताप सुटलो. सेकंड ती जेजूची सेवा करूंक लागली. As soon as Jesus touched her, she got well and at instant she served Jesus. हांव गॉस्पल सगळे वाचिना म्हज्या मोगाचेनू हांव थोडी वळी वाचता आनी कंटिन्यू करून वेता. परतून म्हज्या मोगाचेनू आमकां तीच वळी म्हणटा लूक चॅप्टर 4 वर्स 42. Again, Luke chapter 4 verse 52 says, दीस उजवाडताच नर मनीसनातले एक सुरे सुवातेक तो भायर सन गेलो. At daybreak he departed and went to a deserted place. म्हज्या मोगाचेन आज ह्या शुभ वार्ता इतलें सांगूं आशेता की जेजू हर एका वेळार अद्भुत करच्या पयले अद्भुत कन जावंक न्ही तो वरा विंगड सुवातेन वचून मागणें करतालो. My dear friends, I just want to say one thing is that before the miracle and after the miracle has happened, Jesus goes out and prays at a quiet place. लूक चॅप्टर 3 वर्स 21 आमकां म्हणटा की Luke chapter 3 verse 21 says, जेन्ना जेजू पवित्र स्नान घेवंक वेतालो आनी मागण्यांत तो आसल्या वेळार पवित्र स्नान घेवंक वता आसतना सर्ग उक्तो जालो आनी बाप त्या सुवाते उलोवंक लागलो. and when Jesus was being baptized, he had also been baptized and was praying. The heaven was opened and a voice from heaven आनी came पवित्र about. दैवीक सकत वाळून आयली. And the power of the Holy Spirit came upon him. म्हज्या मोगचे परतून म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 23. Again, Matthew chapter 14 verse 23 says, लोकां दान जाता आसतो एकलोस मागणे करूंक म्हण दोंगराक गेलो. काळोख पडतना थंय तो एकलोस आसलो. 14 verse 23 says, after he had dismissed the crowds, he went up by himself to a mountain to pray. When evening came, he was there alone. म्हज्या मोगाचेन देवाचे उतर आज आमकां म्हणटा की हर एक वेळार जेजू एकलोस वरा वेंगड सुवातेर वचून बापा लागीं उलोवन आसलो तो. My dear friends, Jesus always went alone to a deserted place to pray. म्हज्या मोगाचेन म्हाका गणित एक उडा आसा. 2006 जानेवारीच्या पयल्या हप्त्यांत म्हजेर एक व्हडलें अकंत आयलें. 2006 of January, on the first week, I had a very big problem. त्या दिसा म्हज्या म्हाका कळीत एक उडा आसा खंडीत एक उडा आसा की सगळी रात हांवें मागण्यान कर्ज केली. I knew that every night I prayed in front of God. आनी एकच सय मागले सोम्या म्हाका तूं वाट दाखय हांवें कितें करचें म्हाका कळीत कर. And I told the Lord, Lord, show me the way. I don't know where to go. म्हज्या मोगाचेन एकच हप्त्यांनी त्या मागण्याक देवान आन्सर दिलें. Within 1 week, God provided an answer to me. म्हज्या मोग जेजू हर एक वेळार जेजू संग जायतो लोक आसलो. जेजू जायते मेरिकल केली जायते अद्भुत अचाप केली आनी जायतो लोक जेजूक पुकारतलो वयर दवरतलो आनी जेजूच्या भोंवतणी लोक बसून आसलो जाल्यार टायमार जेजू लोकांतून विंगड वेतालो आनी बापा लागीं कलेक्शन दवरतलो आनी बापा लागीं उलयतालो. Even though Jesus was meeting up with people, he cured the sick, people were keeping him in high regard, yet he went alone at a place to pray with his Father. Luke chapter 6 verse 12 म्हणटा की त्या दिसांनी ते मागणे करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरात सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणी देवा लागीं मागणे करून करसिली. Luke chapter 6 verse 12 says, now during those days he went out to the mountain to pray and spent the night in prayer to God. Mark chapter 1 verse 35 म्हणटा की दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या आदीस जेजू उठलो आनी जण नातल्या एकसुऱ्या सुवातेर वचून मागणे करूंक लागलो.
Mark chapter 1 verse 35 says, in the morning while it was still very dark, he got up and went out to a deserted place and there he prayed. Luke chapter 5 verse 15 and 16 म्हणटागी पण जेजू हर एका वेळार वराविंगड स्वत रसून मागणे करनासलो. Luke chapter 5 verse 15 and 16 says, he went out to a deserted place and prayed. Matthew chapter 26 verse 36 जदना गेसेमनी मळांत जेजू वरान वर मागणे करून रावलो. Matthew chapter 26 verse 36 says, Jesus went to a place called Gethsemane and prayed over there. म्हज्या मगचून सगळे बायबलाची ओडी आमी तुमच्या मुखार दवरली. कित्याक म्हणल्यार जेजू हर एका वेळार तो वराविंगड स्वत वतलो आनी मागणे करतालो. I kept these verses before you is because that Jesus went to a deserted place and prayed. त्या खातीर जेजू म्हणटागी बापा तू म्हाका आयकता म्हणून खात्री आसा त्या खातीर हांव तुज्या लागीं मागता. That is why Jesus says to his father, Father, I know that you are listening to me. कित्याक जेजू कळीत आसता हर एक जे कितें करता बाप ताका आदार दितलो आनी बाप तेले उलयतलो म्हण कळीत आसता. कित्याक म्हणल्यार तो लोकां लागीं कनेक्शन उणें दवरतलो, बापा लागीं कनेक्शन चड दवरतलो. He knew that he had a connection with his father because he had kept more connection with his father than the connection with the people. म्हज्या मगचनो आज आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी संवसाराली कनेक्शन चड दवरनासाव बट सोम्याली कनेक्शन उणें दवरनासाव. In our everyday life, we are keeping a worldly connection more and we are keeping a heavenly connection with God less. आज संवसाराली चड आमी कॉन्टॅक्ट आसाव, संवसाराली चड आमी चर्चा डिस्कस करनासाव म्हज्या मगचनो बट आमी कितें करच्या पयले म्हज्या सोम्या लागीं हांव विसरता. With the world, I'm keeping all my contacts and connections, but before doing anything, I'm not keeping that connection with God. I'm not asking God. मातेव प्रणय स्वातांत मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 म्हणटागी कष्ट आताल्यानु वजन वयतलो तो मुझे शेया. That is why Matthew chapter 11 verse 28 says, all those who are tired and weary come to me. पेद्रूच्या सासूमायक म्हणले की जेजू तुझे कष्ट आसा, आज तापान सिरियस आसा, कष्टान आसा, वळवळून आसा, भिया नाका, हांव तुका हात लायता आनी बरें करता. Jesus said to Peter's mother-in-law, I will heal you, whatever type of sickness that you have, whatever kind of suffering that you have. तक्षण ती बरी जाली At instant she got आणि well. सोम्याची सेवा करूंक लागली. And she served Jesus. सोम्याले ते कनेक्शन दवरून घेतले तिने. She kept that connection with Jesus. म्हज्या मगाच्यानु या महिन्यात आमी सोम्या लागीं चड आनी चड कनेक्शन दवरया. In this month, let us keep our connection more and more with our Lord Jesus. मनशाला एक कनेक्शन दवरल्यार मनीस आमकां विसरतात बट देवाला एक कनेक्शन दवरल्यार देव आमकां विसरचो ना, सोडचो ना आनी आमकां सांडचो ना. त्या देवा लागीं मागया, आमच्या दोळे आमी धांपया ह्या वेळार आनी त्या गायनांत भाग घेवन मागता आसतना सोम्या आज म्हजो आत्मा हांव तुज्या हातांत समर्पिता, म्हजें चिन्ह हांव तुज्या हातांत समर्पिता, म्हजी कूड हांव समर्पिता तुज्या हातांत. ह्या म्हयन्यांत म्हाका राख आनी सांबाळ, चड आनी चड तुगेले उलोवंक, थोडो वेळ मागणें करूंक आनी तुज्या लागीं उलोवंक म्हाका कृपा आनी बोळ लाभय सोम्या. ह्या संवसारी वस्तू लागीं न्हय, संवसार रटवळे लागीं न्हय, पण तुज्या लागीं कनेक्शन दवरची कृपा आज म्हाका लाभय म्हणून आमी मागया. सगळे गायनांत भाग घेवया. प्रणाम तुका सोमिया, जेजूच्या नांवान साष्टांग प्रणाम तुका. आमच्या उण्यापणास तुजो मोग करता, तुका वंदिता, करता तुजे खुशेक हाल जाता. सोम्या तुजो मोग करता, तुका प्रणाम करता. प्रणाम तुका सोमिया, जेजू साष्टांग प्रणाम तुका. तुजो मोग करता, तुका वंदिता, तुजे खुशेक हाल जाता. संवसारांत तुवें आमकां रचले, तुजी खुशी करच्या. खुशेक तुज्या खाल जाताना तुका लागीं सरता. प्रणाम तुका सोमिया, साष्टांग प्रणाम तुका. तुजो मोग करता, तुका वंदिता, तुजे खुशेक हाल जाता. प्रणाम तुका सोमिया,
साष्टांग प्रणाम तुका तुझो मोग दैविक सकत करता आमच्या तुका कुडीचेर आमच्या जिविताचेर वळोन दिया वेळा त्या सुमेची कृपा पदवी सकत आमच्या पिढेचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घराबेचेर वळोन येवन दिया वेळा जेजूच्या नावान आमकां सुटका सडवण मेळोन दिवन मागया तुझे खुशी खालजता प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आज आमी एकच निर्धार करया सुम्या थोडो वेळ तुज्या लागीं बसूंक म्हाका कृपा आनी सकत लाभ हांव तुका प्रणाम करता हांव तुका आराधन करता कित्याक तूं म्हजो मोग करनासाय. म्हज्या मोगाचेर ह्या ब्रेस्तरा प्रत्येक ह्या ब्रेस्तरा ऑनलायन आमच्या मागण्या आसा दया करून जॉयन जाया शेअर करा एकामेकाक आनी जायत्यो लोकांक सांगा आनी स्पेशली हिलिंग सर्वीस आसा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जावन आसा सुकय नाका त्या ब्रेस्तरा आमी तुमच्या खातीर मागून आसा सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord.